नमस्कार आनी स्वागत. कोंकणी उलय लंडन फुलय आवाज एट 99.8 FM Southampton UK. हांव संदेश बांदेकर सदाशिवगड कारवारच्यान आर जे रॉकी वाज हेमगेल बरा आयची कविता सादर करता. कवितेचें नांव पावस येयलो मोठो. मनशाक ना तेगेले करणेचें सुख दुख्ख, मनशाक ना तेगेले करणेचें सुख दुख्ख, पावसा तुगेलीत करतात आमी चूक, पावसा तुगेलीत आमी करतात चूक. आज आमी चमकोवच्या रस्त्यार पावसा उदा होवता, आज आमी चमकोवच्या रस्त्यार पावसा उदा होवता, पावसा उदा होवच्या जाग्यार मनीस घर बांदता, पावसा उदा होवच्या जाग्यार मनीस घर बांदता. आनी आमी मारता पावसाकच गाळी, आनी आमी मारता पावसाकच गाळी, निसर्गाची आमी मनशानच केली होळी, निसर्गाची आमी मनशानच केली होळी. पावसा तूं रे प्राण ह्या धर्तरेच्या जिवनावळीचो, पावसा तूं रे प्राण ह्या धर्तरेच्या जिवनावळीचो, आमकां ना अधिकार तुका शिणचो, आमकां ना अधिकार तुका शिणचो. पावसा तुगेल उदक आमकां सगळ्याकच अमृत, पावसा तुगेल उदक आमकां सगळ्याकच अमृत, तूंत मनशा धन्न जिवावळी करता तृप्त, तूंत मनशा धन्न जिवावळी करता तृप्त. पातकी मनशाली जात रे ही पावसा, पातकी मनशाली जात रे ही पावसा, तूं येयल्यार बी सवता आनी गेल्यार बी सवता, तूं येयल्यार बी सवता आनी गेल्यार बी सवता. तूं तुगेलें काम करता दर एक वर्सा, तूं तुगेलें काम करता दर एक वर्सा, तूं मागीर केन्ना जास्त, तूं मागीर केन्ना जास्त तर कमी रकता. तरी पावसा आमी तुकाच म्हणटा न्ही, तरी पावसा आमी तुकाच म्हणटा न्ही, घोवान मारलें आनी पावसान भिजयलें, घोवान मारलें आनी पावसान भिजयलें, तर आमी कोण कोणाक सांगतले, तर आमी कोण कोणाक सांगतले. मागीर म्हाका याद जाता ती शाळेंतली मराठी कविता, मागीर म्हाका याद जाता ती शाळेंतली मराठी कविता. योरे एरे एरे पावसा तुला देतो पैसा, एरे एरे पावसा तुला देतो पैसा, पैसा जाला खोटा आनी पाऊस आला मोठा, पैसा जाला खोटा आनी पाऊस आला मोठा. देव बरें करूं.